कोस्टल कर्नाटकांतू सांगूक जाल्यार मस्त काणी आसा. तातूंतल्या ह्या एक 5 वर्सां फुडल्या एक गांवच्या रंदकायाच्या काणी मट्टुगुळ्ळा. मट्टुगुळ्ळाकनी उडपी कृष्णाक कनेक्शन आसा म्हणटा ती. हाजी बी कृष्णान दिलेले म्हूण सांगचे आसा. श्री वादिराज तीर्थ हांणी श्री कृष्णाले भक्तो हांणी केन्नाय नैवेद्याक हयग्रीव म्हूण करचे आशिल्लें. ह्या नैवेद्य कृष्णानी हयग्रीव रुपार येवन स्वीकार करचे आशिल्लें. श्री कृष्णान तांगेल स्वप्नांतू सांगेल म्हणकेची श्री वादिराज तीर्थ हांणी गांवाक भेट दिता ती. ताचें नांव मट्टू. कृष्णान दिलेले बी श्री वादिराज तीर्थांनी बी दिवन गांवकारांक सांगता ती हाजी फर्स्ट कृषी उडपी श्री कृष्णाक दिवका म्हणून. मट्टून तू कृषी गेल्याक हाका नांव मट्टुगुळ्ळा म्हणून नांव आयलें. मट्टुगुळ्ळा बी विंगड गांवांत ओवन तांतू गुळ जाल्यार त्या गुळाक आमी मट्टुगुळ्ळा म्हूण सांगू जायना. कसलें म्हळ्यार 2011 ह्या मट्टुगुळाक GI टॅग मेळटा, जिओग्राफिकल आयडेंटिफिकेशन टॅग. हें एक युनिक आयडेंटिफिकेशन टॅग मट्टू गांवच्या प्रोडक्ट प्रोटेक्ट करता. तुम्ही उडपी श्री कृष्ण मठाक चमकल्यार ह्या मट्टुगुळ्ळाचे कोण बखावन अशें पुरो. तशी मट्टुगुळ्ळाच्या विंगड कसं रेसिपीज करूं जाता म्हळ्यार गोज्जू करूं जाता, सगळी करूं जाता, भाजी करूं जाता. आनी ह्या विंगड कसलें मिस जाल्यार कमेंटान सांगेन ती. नेक्स्ट टायम मट्टुगुळ्ळा खातना हाजी स्टोरी उडगस काणू शेअर करेन ती. आमचे दुसरे यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्राईब करेन ती आनी आमगेले फेसबुक आनी इंस्टाग्रामाक फॉलो करेन ती. तुमकां हांव नेक्स्ट व्हिडियोन मेळटा. बाय बाय.